सकाळी उठ्ठ थिंगा फ्रेंडान फोन मारलो. फ्रेंड म्हणपाक आज मंगेली धबधबार या. हांव हॅप्पी आनी बायले सांगलें चल फटाफट नेस थिंगा फ्रेंड येयलो झूं कोण गाडी घेवन आनी मागीर म्हणूंक लागलो आमी स्लो या कित्याक स्लो गेलो आमगे सेफ्टी लागून आमकां बरें कित्याक हूं वयत जाल्या पासून आमी बेगीनूच भायर सरों जाय. मागीर आमी पावले पिलार मागीर मातशी च्या पिवपा रावली सुशेगाद च्या पीन मागीर आमकां वचपाक लागलें ओल्ड गोवा फेरी क्रॉस करून दिवार. आमी पावपाक एक फेरी घेयली आमी म्हणलें आरे सायबा म्हणलें आतां नींग टायम जाता कोण जाणा. मागीर दुसरी फेरी टापकून रोखडी मेळ्ळी आमकां दिवारसून. मागीर आमी आनीक फेरी धरली आनीक फेरी धरता म्हणल्यार आमगे दुसरो ग्रूप येयलो. फेरी मागीर आलतोडीसान फोलतोडी पावता म्हणल्यार आमी मातशें डिस्कस केलें खंयचें वचपाचें कितें. मागीर आमी गोंयची बॉर्डर क्रॉस करून आमी पावले मागीर दोडामार. फ्रेंड म्हणूंक लागलें आपल्याक गरम जाता. मागीर फ्रेंडान आमगे काडलें आनी रूफटॉप ओपन केलें. चोयल्यार सगळें फ्रेश भितर वारें गरम जातालें पयलें झुबझुबीत वारें कित्याक एसी बंद करून सगळें माल पड म्हणपाक लागलें. मागीर आमी थिंग पावपा सारकें आमगे वॉटरफॉल दिसपाक लागलो. आवय जिवा मागीर सू जाल रे सायबा. मागीर सगळीं म्हणूंक लागलीं पयलीं आमी जेया आनी मागीर आमी न्हावपा या. मागीर आमी सगळे गाडयां बारीक बारीक सामान आहलो तें जेवणाचो सगळें भायर काडलें. म्हळ्यार कोण कोण कितें खातलो तें कांय चोयलें ना. सगळ्यान आपल्यागे हात बोट घालून सगळ्यान आपल्यागे काम केलें. कोण चिकन कोण सुंगटां कोण बांगडे उजरायताय. चिकन बिकन सामकें चकचकीत केलें आनी बांगडे आनी सांगपाचें ना आनी तोरा शिरकी तरी सायबा. मागीर आमगे मास्टर शेफान सुंगटां करपाक स्टार्ट केलें. ती उदकाक चोवपाक गेल्यार कोण चेडूं मेळ्ळी रोप दिताय ती. सुंगटां सगळीं मागीर रेडी जाता तोरा शिरी बी कातून जाता. मागीर बाब म्हणूंक लागलो आपूण तामसो मातसो निवळ करता. तामसो बिमसो सगळें सामकें सरसरी सामकें निवळ केलो बाबान. मागीर हांवें एक मातशें सॉफ्ट ड्रिंकाची पॅक मारलें मागीर बायल म्हणूंक लागलें आपल्या मातशें उदका कडेन विडियो काडूंक जाय. विडियो काडलो मागीर म्हणून बागलें चल यो बेगीन यो जेवपा यो. घराको एक बॉब मारता ती मारता हिंगाय म्हाका सोडूं ना जेवपा यो तो यो. हांव जीव हायलो रे सायबा. किती वेदर रे सायबा सारकें चोवपाक गेल्यार हेवना पावल्याचें दिसताय. शी पावरफूल वेदर आनी कितें आख्खें ग्रेट फॉगी सगळें एन्जॉय करता आमगेलें. हांव सामकी हॅप्पी नेक्स्ट टायम पोत्तून या म्हणटा सारकें. पूण एक मात हिंगा विकेंड डेसा मातशें बिजी आसता लोक चड आसताय नाल्यार बाकी दिसांनी बरें. आतां सारकें धार काडल्या. मागीर आमी जेवण बेवण घेवन चालू केलें आमगे जेवपा. जेन बी जातरी सगळीं म्हणूंक लागलीं आमी या चल वॉटरफॉलान न्हावपा. मागीर सगळीं उमेदीन हातरांचे चोडटाय सायबा. हातर मेजी चोडटाय सारकीं जायना जाल्या पासून फोर्स मान चोडटाय. बायल म्हणूंक लागली हांव कितलें उंच आसूं पूण आपूण चोडटो म्हणपाक लागलें. हातरांगे घुमटेचे पांय पासून 2 आपूण वयर चोडटलें. पूण एक मात तूं मातसो फाटल्यान राव आपूण पडलें जाल्यार म्हाका धरूं म्हणूंक लागलें. मागीर म्हणूंक लागलें आपूण हालता वो फातर हालता तेंच कळना म्हणूंक लागलें. मागीर आमी सगळ्यांनी मेळोन आमी जाग बाब डिसायड केलें रे हिंगा न्हावया म्हणून. इंजिनियरांनी घर बांदपाक चालू केलें. हातरां घर बांदताय सायबा पूण मोडटा. मागीर फायनली लास्ट केशें करून जाल रे सायबा. पूण एक मात उदक सामकें कोल्ड रे सायबा. गरमी जात जाल्यार उदकाकूय न्हिदोन रावपाचें रात दीस. हांव जातूर आमी सगळीं भायर सरलीं आनी व्हिडियोग्राफर म्हणूंक लागलो आपल्याक एक व्हिडियो काड. मागीर आमी च्या पिवपाक गेलीं. येत गो भितर येत गो आये खंय गेली आवय. मागीर आई मातशें म्हणलें आई तुगे मातशें 1-2 उतरां सांग कितें आहा जाल्यार तुज्या मनान. फॅमिली बरी आहा. तुमचे केन्ना कितले वर्साचे बिझनेस च्या बी पीन आईगे 2 फकाण बिकाण मान तेगे पयशे सगळे पे बी करून आमी घरा वचपाक भायर सरलीं. थिंग मागीर एक बरो व्यू मेळ्ळो. व्यूआचे मातसो व्हिडियो काडलो. लास्ट आमी मागीर फेरी क्रॉस करून आमी पावलीं घरा. बाय.